1 ते 31 ऑगस्ट मेरेन पणजे अमृत आणि स्मार्ट सिटी खाला कितलेशेच प्रकल्प तडीक लागपाचे आसात। पणजेचो आदलो आमदार सिद्धार्थ कुंकळयेकार उलयलो। तशेंच अमृत आणि स्मार्ट सिटी खाला दुसरे आणि तिसरे टप्प्यांतली कामां रोखडीच सुरू जातली म्हूण तो सांगता। ह्या कामां खातीर CCP आणि नॅशनल इन्फॉर्मॅटिक्स सेंटरा बरोबर मेळून खासा डेटाबेजूय तयार करतले। इंजिनियरिंग आमची गव्हर्नमेंटाची इंजिनियरिंग कॉलेज is organizing an international seminar that is on Women in Engineering International Leadership Summit, Bogmalo, 13 ते 15 जुलै. आणि Smart City is partnering this initiative of GEC. We have also entered into MOU with Goa Engineering College to help us in technological interventions in whatever work that Smart City does. They can help us in the technology, to develop the technology, study with us, partner with us. तुमचे माध्यमांतल्यान आमचो जो स्टेप्साचेर रिजुविनेशन चालू आसा मळ्यांक, जो झरीचें काम मळ्यांतलें, आझाद मैदानाचें काम आनी मांडवी प्रॉमेनाद, म्हाका दिसता पणजेचो सगळ्यांक सिग्नेचर प्रोजेक्ट जो अमृती अंडर जाता तो म्हणजे आमचे डेवलपमेंट ऑफ मांडवी रिवर सायड, इन्क्लुडींग स्ट्रेंथनिंग ऑफ मांडवी रिवर सायड. आणि हे सगळे प्रोजेक्ट पूर्णत्वा कडेन जावपाक वता. वी आर मोस्टली एमिंग फॉर 1st ऑगस्ट टू 31st ऑगस्ट आर वेरियस कंप्लिशन डेट्स. तातूंत आमचो एक इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट म्हणटा तो रिस्टोरेशन ऑफ फूटब्रिज आमच्या मेरे मोकलेटा कडेन आसा तो. आमचो जो रिबंदरचो भाग आसा ताजो समावेश जाला. थंय एक अद्यावत एक कम्युनिटी हॉल, एक फिश मीट आनी वेजिटेबल मार्केट, एक जॉगिंग ट्रॅक, मागीर एक बस स्टॉप थंय पाट्यार जंक्शनाचेर, अलॉंग विथ अ फिशींग वॉर्फ एंड अ कम्युटिंग जेटी, फूटब्रिज कनेक्टिंग मानसवाडा टू मार्केट कॉम्प्लेक्स अशें एक हाजें स्वरूप आसा. तशेंच सेमी पेडेस्ट्रियनायझेशन ऑफ 18 जून रोड, इम्प्रूवमेंट ऑफ ऑल द फुटपाथ्स अलॉंग MG रोड, ब्युटिफिकेशन ऑफ चर्च स्क्वेअर आनी उरिल्ले आल्तिनाचे स्टेप्स आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणटा तो आमचो करंजळेचे गार्डनाचो फेज 2 तोय हातूंत समावेश आसा. हाजे सगळ्यांचें कॉस्टिंग सगळें वर्कआवट जालां आनी म्हाका दिसता लागींतल्या लागीं आमी ते टेंडरूय करतले. म्हणजे आल्तिनाचेर एक इलेक्शन कमिशनाचे समोर एक गार्डन आसा, एक ओपन स्पेस आसा, तें गार्डनाचो डेवलपमेंट. मागीर पार्किंग कम पार्क एट चर्च स्क्वेअर गार्डन. चर्च स्क्वेअराक एक धाकटेशें गार्डन उरलां स्क्वेअर, थंय पार्किंग आनी पार्क दोनूय करपाचो एक प्लॅन आसा. दोनापावला जेटी रिफर्बिशमेंट. मागीर आमची हेरिटेज पॉन्त द लिनारीस कॉजवे तो डेवलपमेंट. रिवायटलायझेशन ऑफ कॅफे भोसले स्क्वेअर आणि बायोडायवर्सिटी पार्क एट रिबंदर. हे विविध प्रकल्प अमृत फेज 3 च्या अंडर आम्ही घेतात. Equip the municipal corporation by smart technologies such as low flying lidar based drone surveys as well, to ensure that the last property is also that comes under the tax radar, to ensure that if the properties are being assessed at the correct rate, if not that is the case, and then to ensure that it is accordingly being updated in the books of record of the municipal corporation. And there will be a database for this? Absolutely, and the Smart City is working on a database jointly along with CCP and with the National Informatics Center for that. It's going to be a smart survey. This database, you are mapping all the residences and office complexes in the area within Panjim? It is only for the city of Panjim initially. Constituency? Panjim constituency? No. 8.5 square kilometers. Constituency. Yes. Including parts of Ribandar and Taligaon also. But mapping? It's a CCP jurisdiction. But mapping? Yes, it's a fully integrated geographical information system map. मुरगांव नगरपालिका वार्षिक सप्ताहाचे तयारीक लागली. 28 जुलया सावन सप्ताह सुरू. वर्सा भशेन तो सप्तकभर चलपाचो. नगरपालिकेन सोमारा मिटींग घेतली. बसकेक आमदार कार्लोसय आशिल्लो. सप्ताक मान ट्रॅफिकाची वेवस्था, पार्किंग आनी सेक्युरिटीचेर चर्चा जाल्या.
डेज सप्ताह आमचे वास्को जाता हे सगळें कोऑर्डिनेशन करपाक विथ ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिसर जालेले एक मेजर डिसिजन जालें आमकां की लायक व्हेकल पार्किंग करपाक ऑपोजीट ताने हॉटेल all incoming vehicles 4-wheelers should be shifted there for parking at the ground opposite like Tani Hotel. ते एक झालं. Second is regarding mobile toilets. Extra mobile toilets to be put everywhere. ते क्या जाता है ये सब shopkeeper रहता है and then they make a mess of it. Another decision is that like 7 days सप्ताह that decision we taken last year also. So ते मैं 7 days जाऊन extend करपाचें म्हणून councillor. Heavy vehicles. आणि एक लाईक हेवी व्हेकल मुवमेंट शुड बी रिस्ट्रिक्टेड. MPD आम्ही रिक्वेस्ट केला की फॉर द 24 hours लाईक भजन स्टार्ट जातं 12 ते 12 त्यांना ट्रॅफिक शुड बी इग्नोर इट इज रेग्युलेट म्हणून ओनली एमर्जन्सी व्हेकल्स किती आहेत ते वचपाचें पास करतात. सिक्युरिटी अरेंजमेंट्स एक आनी एक डिसायड केला आमी की ट्रॅफिक दॅट लायक TB कॉर्नर रोड तो मस्ट यूज करपाचो फ्रॉम TB कॉर्नर टू तिलक मैदान फॉर एटलीस्ट फॉर द लोकल बसीस एंड शटल सर्विसेस एंड सिक्युरिटी वायज लायक वॉच टावर्स हॅव बीन आयडेंटिफायड कॅमेराज टू बी पुट. सो हे आयज सप्ताची मिटींग आमची एक टीम एफर्ट ती आमची टीम एफर्ट करून सप्ताह बरें बस जातलें आमचें वास्को. लास्ट टायम आमचे खूब चेंजीस केलेले आमी आनी चेंजीस करून सजेस्ट आमी रेट वाडयलेलो मागीर आमी गार्बेज कलेक्शन फीज वाडयलेली इम्पोज केलेली मागीर प्लास्टीक फ्री करपाक लागून आमी जे प्लास्टीक यूज करता पळय ताका आमी फायन इम्पोज केलेली. अशें सगळें आमी विचार केले हे सगळें लास्ट टायम ऑलरेडी डिसायड केले तेच आमी मेंटेन करपाचें हे फावटी ठरयलेलें आसा. हे फावटी न्यू अशें आमी कांयच करूंक ना. एकूच प्रॉब्लम आसलो लास्ट टायम म्हाका की हांगा पार्किंग मातसो प्रॉब्लम जातालो. हे फावटी आमकां बरी एक ऑपॉर्च्युनिटी गावलेली आसा. आमच्या वास्कोच्या MLA प्रोजेक्ट स्विमींग पूल काडलेला ते लँड फील करून बरी ओपन स्पेस फील केलेली आसा. ते पार्किंग आमकां करपाक कांय प्रॉब्लम जावचो ना. सो पार्किंगेचो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जातलो हे फावटी ह्या सप्तकाक. कितले दीस सप्ताक आसतले? एज युजल 7 days एक वीक ऑफ सप्ताक आमी डिसिजन घेतलेलें आसा हे करपाक. आनी नॉर्मल ते युटेन्सिल्स वाले तांकां आमी वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमी तांकां अप टू अष्टम मेरेन दवरपाक दिला ताका आनी फर्निचर्स. I think we have more than 800. Same stall. Same stall. Any first come first serve basis Yeah. or it will be how? Last year's license they are holding. So there is no changes in the allotment. ह्याच कावन्सिलाच्या स्पेशल बसकेत वास्को स्विमींग पुलाकूय अप्रुवल दिला. प्रुडंटा खातीर दिशान परब. पावसाच्या सिजनात धबधब्यांचेर वचून लोक सोरो पिवन तवनासपणां करतात म्हणून एक्सायज खात्यान 72 कडेन चेकपोस्ट घाल्यात. एक चोल्ला आनी दुसरो हेदोड्या. फाटल्या 2 शेनवार आयतार मेळून खात्यान 13,000 सोरो धरलो. तांकां बाकीच्या वाठारांनी चेकपोस्ट घालपाक जाय मात स्टाफ खंय मातसो कमी पडटा. एक्चुअली कशें आमचे 2 चेक पॉयंट केल्लेले आसा. एक चोल्ला केल्लेलो आसा आनी एक हांगासर हेतून हेदोड्या फॉर दीस पाली थाणे ते सुसोळे धबधबो त्या धबधब्या खातीर. आनी चोल्ला एक्चुअली मेजर घेतलो एक डेप्युटी कलेक्टरान स्ट्रीक ऑर्डर दिल्ली आसा की एक सुद्दां बॉटल एलावड करपाचें ना ट्युरिस्टांक. मागीर ते वयर वचून बॉटली फोडटा आनी कितें कितें जाता. ताका लागून आमी लास्ट सॅटर्डे आनी संडे अरावंड 5,500 सोरो फीज केल्लो आसा. तसोच ह्या संडे अरावंड 7,500 फीज केल्लो आसा चोल्ला. आनी 70 कितें प्रॉब्लेम जाता 70 पोजेशन लिमीट आसता आनी ती थंय कितें जाता आउट ऑफ स्टेट जाता म्हणून आमकां ती काडूंक मेळटा सोरो. पूण हांगासर आमकां लिकर काडूंक मेळना थंय प्रॉब्लेम जाता आनी ताका लागून आमी हांगा सीज करूंक पावना लिकर. आणि एक धबधबो आसा तो नानोडा तो तुमच्या दृष्टिक्षेपान अजूनपर्यंत येवंक ना सर. एक्चुअली आमी करपाचें आसा पूण आमकां शॉर्टेज ऑफ मातसो स्टाफ आहा फॉर दीस सीजन ओनली. सो वील ट्राय टू पुट फॉर दीस कमिंग सॅटर्डे संडे. घेऊ एक ब्रेक.